रस्ते आणि उदकाचो प्रश्न सतायता ताचेर उपाय काडला अशें सालिगांवचो आमदार केदार नायकान सांगले। गोंयच्या हेर वाठारा प्रमाण सालिगांवकारांकय रस्ते आनी उदकाचो प्रश्न सतायता। ह्या समस्याची जाणविकाय आनी हुस्कोय आसा, केदार नायकान सांगले। वाठारांतल्या कामांचो नियाळ सांगतना ताणें म्हटलें, थंय अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम जालां। थंयच्या रस्त्या वयले खड्डे पुरपाक लागल्यात। वेगीच हॉट मिक्सिंग सुरू जाता की आमी एक जाण घेवपाक जाय की आमी आमच्या गांवांनी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन लायटीचो प्रॉब्लम आसा तेन्ना कोण कोण येवन उलयतात, उदकाचो प्रॉब्लम आसता तेन्नाय कोण कोण येवन उलयतात। पूण म्हाका दिसता हेजें सोल्युशन काडपाक लागून हें सगळें आमकां करचें पडटलें। हेज्या पयलीं हांव उलयला तसो जो केगदोळे स्ट्रेच आशिल्लो कोस्टल थंय सुद्दां परत लायट वताली आनी थंय आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग करून आमकां एक्सकवेशन करचें पडलें। थंय पावस पर्यंत आमकां रावचें पडलें आनी पूण आयज जर तुमी थंय गेल्या जाल्यार थंय उदकाचोय प्रॉब्लम सॉल्व जालेलो आसा आनी लायटीचोय प्रॉब्लम सॉल्व जालेलो आसा। सो असोच म्हाका दिसता जे सबस्टेशन आयलां तें सबस्टेशन रेडी जालें जाल्यार तेजे लायटीचो फायदो आमच्या गांवांक जावंक जाय। मुद्दो म्हणजे कितें, कन्स्टिट्युएन्सींतले इश्यूज जे आसा लायटीचे आनी उदकाचे हे सॉल्व करतलो। 15 MLD प्लांट आयले थंय, 15 MLDच्या प्लांटाचें उदक आतां टाकये कडेन पर्यंत पावपाक जाय। सो थंय आमी 6 केबल जे घातलेले ते 2.5 मिटराचो ट्रेंच मारलेलो म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी रॉ वॉटर पायपलायन तिलारीच्यान त्या हांगा आयिल्ली आसा ती 1 मिटराची आसा, ती घालून आमी ले करून कंप्लीट केली। तेज्या मागीर जे प्युरिफाय जावन उदक आसा ते लोकांच्या म्हणजे दारां पर्यंत घरां पर्यंत वचपाक जाय। सो ताका लागून ही पायप वचून सगळी कनेक्ट जावपाक जाय। सो आमी एक हेजी खात्री घेवपाक जाय की मेजर कामां जी आसा ही त्या रस्त्याच्या पोंदाक आमी पायपां घातली ताका लागून तो रोड आमकां फोडचो पडलेलो। सो आयज तो म्हणजे वेट स्पेल आशिल्लो होय कंप्लीट जालो। हॉट मिक्सिंग जो आसा हांवें सांगलां तशें 1 तारखेच्यान सुरवात जातली, पूण ताच्या पयलीं तें तेजेर मिशीन मारून तें लेवलिंग करपाचें आसा तें काम आयच्यान सुरवात जालेलें आसा। 1 तारीख पर्यंत हांगा हॉट मिक्सिंगूय स्टार्ट जातलें। पूण हॉट मिक्सिंग स्टार्ट जाता रोडूय रिस्टोर जातलो, पूण रोड रिस्टोर जाता तेन्ना आमकां एक गजाल खबर म्हणजे आमच्या हितून कळपाक जाय आमकां की ऑलरेडी तेज्या पोंदाक जे आमच्या गरज आशिल्ले लायटीक रिस्टोरेशन करपाक लागून उदकाक रिस्टोरेशन करपाक लागून हे सुद्दां काम आमी कंप्लीट केलेलें आसा, जे करून फुडें आमकां लायटीचे उदकाचे कांय प्रॉब्लम जावचे ना। कशें आसा एवरी टायम उदकाचो इशू जालो, खंय रेस मगूच जालो सगळे येवन थंय उलयतालेत आनी खंय उदकाचो प्रॉब्लम जालो उलयतले, लायटीचो कितें इशू जालो येवन उलयतालेत। पूण सोल्युशन काडपाचें जाल्यार कशें जाल्यार सोल्युशन काडपाचें जाल्यार हे एक्सकवेट करचेंच पडटालें, ताका काही ऑप्शन ना। फक्त तो मनसून जो आशिल्लो हो ह्या वटी मे म्हयन्यानूच सुरवात जालो, नाजाल्यार आमी ते म्हणजे इनटॅक्ट बाय 31 मे जे आशिल्लें आमी एक सगळें रिस्टोरेशन वर्क सुद्दां कंप्लीट करपाचें। सो आयज आमी हें सुरवात केलेलें आसा। फक्त लोकांक थोडे त्रास जाले तेजे हांव आनी पंचायतीन आमी सुद्दां आमकां खबर आसा की त्रास जाले ते जाले लोकांक। सो आमी तेज्या बद्दलूय आमी तेंचे कडेन लोकां कडेन क्षमाय मागलेली आसा। हो रस्तो आयच्यान सुरू केला पॅच भरपाक, हे सगळे पॅच मारून भरून जाले म्हणटच मागीर ह्या रस्त्याचें काम चालू जातलें आनी फुडलो वयतून रस्तो पयल्या विका भितर हो काम रस्तो सारको हातान मेळटलो रेडी आनी हे करपाची कांय गरज ना। हो रस्तो खणलो की लायनी घालपाक उदकाची आनी कसले ती भोवन उदक पायपां फुट्टाली ती चड पन्नी जाल्ली ती सारकी करप जाय म्हणून खणलेलो। मातशी मिस्टेक जाली तर पावस लागीं पावसानं खणलो म्हूण आनी पावसाक लागून ते उरले। पण आतां पावस उणो जायत गेला, आतां गॅरंटी हा पावसाची गॅरंटी येवचो ना म्हूण आनी आमदारान कितें केलां त्या इंजिनियरांक कॉन्ट्रॅक्टरांक सगळ्यांक आपूण हाडून मिटींग घेतल्या तांचे भितर आनी ताणें ताका आश्वासन दिलां की पोस्ट वीक म्हणसर असो ताजी हावलो पळय येवन बरो जातलो म्हण हॉटमिक्स जातलो। हॉटमिक्स जातलो फोटोज पयलीं काडले वयतले हय पयले काडटा आनी मागीर हॉटमिक्स चालू करता। हॉटमिक्स केन्ना केल्ले वयतले म्हटले फुडलो म्हयन्याचो पयलो वीक म्हळ्यार कवर कंप्लीट जातले। कंप्लीट पोस्ट विकार म्हणजे त्या दीस जातले पूण पोस्ट वीक लास्ट ताचे म्हणजे कंप्लीट सारकें। लोकांक कितें सांगूंक सोदता तुमी कित्याक लोकांक इतले त्रास केले मातशे थोडे ताका काडून ताका चकचकीत रस्तो मेळटलो आनी तो रस्तो आनी तुका 8-10 वर्सांक कांय घालपाचो ना हॉटमिक्स घालता तो। हे जी पायपलायन घातल्या ती आमच्या खातीर असली वॉटर पायपलायन असली आणि इलेक्ट्रिसिटी केबल्स असले जे आमकां ऑलमोस्ट खुबशीं वर्सां त्रास जावचे ना आणि काम मातशें डिले जाले। पावस बेगीन पडलो ह्या फावटी, नाल्यार काम आमचे तशें आमदारां कडेन आमचे उलोवप जाल्ले, सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपोवन उलोवप जाल्ले की काम बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करपाक जाय। पण अचानक पावस ह्या फावटी मंथ ऑफ द मे फर्स्टूच विकान सेकंड विकान स्टार्ट जालो, सो सगळीं कामां लांबायत गेल्ली आसा आणि काम जशें कंप्लीट जालें तशें मागीर पण आमकां करपाक परत रस्त्याचें करूंक मेळना। तरी आसतना तेंच्यांनी आमकां कॉन्क्रीट मदीं घालून प्रोवायड केल्लो, तरी हेवी रेन असल्या कारणान ते सामकेच वचपाक लागले। आता पावस कमी जाल्लो आसा, सो तेंच्यांनी आयच्यान परत काम स्टार्ट केल्लें आसा।
सो त्या हेच्या प्रमाणे ते आता 1 ऑक्टोबर म्हणटात तशें तेंच्यांनी आमकां हॉट मिक्सिंग करून रोड आमकां जसो पयलीं आसलो तसो करून दितले म्हणून सांगलेले आसा.